प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. आसरे टी व्ही पळयतल्या सगळ्यांचेर तुमचेर आशीर्वाद मागता. देव तुमचेर धाराळ आशीर्वाद घालून दी. आयचें उतर तुमी आयकून ह्या उतरान तें जें कितें तुमकां गरजेचें आसा तें सगळें तुमी स्विकार करी जाय. आनी देव ह्या उतरां बराबर तुमकां नवी जाणवाय समजणी आनी बरें जिवीत पावो करून दी म्हूण प्रार्थिता. देवाचें उतर कितें सांगता? माथेवाच्या वांजेलान बरयलां अध्याय 4:1 आमी इल्लेशें वाचया. हाजे उपरांत जेवणसरान ताळचे खातीर पवित्र आत्मो जेजूक आरण्यार व्हरून गेलो. थंय 40 दीस आनी 40 राती उपास केल्या उपरांत तो भुकेलो. तेदो ताळतलो ताचे सरशीन म्हणालो, जर तूं देवाचो पूत तर हे पातर उणें जावं फरमाय. पूण जेजून ताका जाप दिवन म्हळें, पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, मनीस उंड्यान मात्र न्ही बगर देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता ते हर एका उतरान जियेता. प्रेज द लॉर्ड. तेदो ताळतलो कितें म्हणटा तो, जर तूं देवाचो पूत तर हे पातर उंडें जावं म्हूण फरमाय. मगाच्यान एक कितें सैतानान आमकां येवन मस्करे करचे, आमचे मजाक करचे म्हणले भशेन दिसता न्ही गे. आमकां पयलें तावन देवान आपलो पूत कशें आसला. आतां येवन सैतान आमकां सांगता का जेजू सांगता ताच्या पुताक, देवाच्या पुताक सांगता तूं पूत वय जाल्यार, म्हळ्यार तेंचं उतर आमकां आज लागू जाता. जेजूक तो विचारलो सैतान, आमकांय तेंच विचारता, तूं देवाचो पूत म्हूण तुका कोणें सांगलें? तूं देवाची भुरगीं म्हूण तुमकां कोणें सांगलें? कित्याक म्हळ्यार सैतानाचें कामच पोटी मारचें आनी पोटी मारून तो आसता आनी आमकां फसोवन तो आसता. पूण जायते जाण ताच्या उतराक बोलतात. आनी बायबलान आमकां क्लियरली बरयलां थंयसर आमी कोण घी म्हणून. वय सड्ड ना जाल्यार सांजवांच्या वांजेलांत एक सांगता, कोणें ताका सगळें स्विकार केलें, तांकां सगळें देवाची भुरगीं जावचे हक्क ताणें जोडून दिलें. भुरगीं म्हळ्यार कळ्ळें, पूत देवाची भुरगीं जावचे हक्क जोडून दिले तर आमी देवाची भुरगीं वय गे न्ही वय. तर सैतान येवन विचारता, तूं देवाचो पूत कशें जावचें? वय. पूण आमकां थोडे शिकवणदारी तशें शिकयतात, तशें कशें तूं कसो पूत म्हणटाय. आमकां देवाचो पूत म्हणून बायबलान आमकां प्रूफ करून मस्त कडेन बरयलां. गालतकारा बरयल्या पत्रांत ती बरयलां. आनी ताचे उपरांत परतून आमकां जर रोमाकारा बरयल्या पत्रांत अध्याय 8 सांगता थंयसर 8:15-16 सांगता. रोमांच 8:15-16. कित्याक तुमकां मेळलो आत्मो तुमच्या आदल्या गुलामपणाच्या बिया बरी जिवनाक कोण पावयना. बगैर तो तुमकां देवाची भुरगीं करता आनी आपल्या बळांत देवाक बापा म्हणून आमी उलोवचें करता. देवाचो आत्मो आमी देवाची भुरगीं म्हूण आमच्या आत्म्याक रुजवात दिता. आमी देवाची भुरगीं जाल्यार ताच्या दायजाचे वारिस्तारी म्हूण वारिस्तारी वय. तितलेंच न्ही, क्रिस्त समेत देवाच्या दायजाचे 6 वारिस्तार आमी. कित्याक जर क्रिस्ताच्या कश्टान आमी वांटेली जाता तर ताचे महिमेचो आमी वांटेली जावंक पावतले. म्हळ्यार क्रिस्त समेत आमी 6 देवाच्या दायजाचे वारिस्तार, 6 वारिस्तार आमी. म्हळ्यार आमी सेम, आमी देवाची भुरगीं, आमी देवाचो पूत. देखून क्रिस्तान आमकां देवाची भुरगीं, देवाचो पूत जावचे हक्क दिला. देखून हांगा आसतना सैतान येवन सांगता, तूं देवाचो पूत वय जाल्यार, तूं देवाचो पूत वय जाल्यार, तर देवाचो पूत वय जाल्यार म्हळ्यार ताचो अर्थ कितें? आमी ओरिजिनली देवाची भुरगीं, देवाचो पूत. देखून त्या बसत सैतानाचें काम कन्फ्युशन घालचें आनी दुबाव घालचें. देखून आमी त्या सैतानाक हांगा कितें सांगता जेजू कितें सांगता? पूण जेजून ताका जाप दिली, पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, मनीस उंड्यान मात्र न्ही बगैर देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता ते हर एका उतरान जियेता. जेजून ताका सारकी जाप दिली. देखून आमी आज आमकां कितें जाप दिवंक आसा, आमी तेंच जाप दिवचें सैतानाक. म्हळ्यार कशें? आमी आमचो बायबल वाचता, आमी ते बरें करणे करता, आमी सैतानाक विरोध रावले बरी जाता. कित्याक आमी देवाची भुरगीं म्हूण आमी रुजू करता. देवाची भुरगीं आमी. देवाची भुरगीं जाल्ले वरी आमकां सैतान येवन सांगता तूं देवाचो पूत म्हणून. हांगासर कितें सांगता? पयलें कितें म्हळ्यार मोगाचें न्हू, सैतान मस्त तुज्या जिवितान मस्त घुसपट घालता. पळय उत्पत्ती ग्रंथांत तो कितें सांगता पळय. उत्पत्ती ग्रंथांत आनी देवान म्हळें
अध्याय 1 आणि 26 वाक्य. आणि देवान म्हळे आमच्याच रुपासो आमच्याच सारक्यासो मनशाक आमी करूया, दर्याच्या माशल्यांचेर, अंतराळाच्या सुकण्यांचेर, जानवरांचेर, सोर रानवट मन जातीचेर आणि दरीर सरतला सोर जीवदाळींचेर मनीसाधिकार चलो. देवान मनशाक आपल्या सारकोच रचलो, देवाच्या सारकोच ताका रचलो. दादलो आनी स्त्री ताणें तांकां रचली. देवान तांकां आशिर्वाद दिलो आनी म्हळें वाडा आनी सडा, सगळी पृथ्वी भरा आनी ते तुमच्या अधीन हाडा. दर्याच्या माशल्यांचेर, अंतराळाच्या सुकण्याचेर आनी पृथ्वीच्या जियेतल्या सोर मन जातीचेर अधिकार चलया. आता सत गजल देवान आमकां पुराय अधिकार दिला. सैतान येवन म्हूण तुका सांगता हांव तें दितां, हांव हें दितां म्हणून जाल्यार देवान ऑलरेडी दिवन जालां. आमकां गुत्त आसा गे, आमी समजता आमकां कळीत आसा गे, देवान आमकां हो अधिकार पुरो दिला. सैतान येवन हांगा सांगता जेजू कितें सांगता पळया. उपरांत अध्याय 4 मत्तीव अध्याय 4 आनी 7 अध्याय 7:5 उपरांत देवन सार ताका पवित्र शारा व्हरून गेलो. ते देवळाच्या शिखराचेर ताका उबो कर म्हणालो. तूं देवाचो पूत जाल्यार सकला उडी मार, कित्याक पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, तूं देवाचो पूत जाल्यार सकला उडी मार. अरे सकला उडी मारून कित्याक दाखयचें सैतानाक? हांव देवाचो पूत, हांवें कित्याक तुका दाखयचें? कित्याक म्हळ्यार हांगासर सैतान तुज्या मोतीन इगो घालता, तुज्या मोतीन हंकार घालता, तुज्या मोतीन व्हडपण घालता, तुज्या मोतीन बाडाय घालता. वय गी वय गी वय गी, हांव तशें गी, हांव पळयता दाखयता. ताका सैताना दाखोवची गरज ना. कित्याक दाखयचें आमी सैतानाक? कोण तो? सैतानाक आमच्या अधीन केला देवान, तो आमकां खाल जायचे, आमी कित्याक ताका खाल जायचे? तो सांगता वचून दिशेन. हांगा जेजून सांगलें उतरां घाली. सैताना विदय जावचें न्ही आमी. ताणें सांगलें म्हण आमी करून दाखोवचें न्ही. जेजू कितें सांगता तें आमी करचें. जेजून कितें आमकां ऑर्डर दिलां आमी तेंच करचें. सैतान तें सांगत जाल्यार आमी सैतान मस्त जाण सैतान मनीस सैतानाच्या उतरांनी उलयतात. तूं तशें कर पळया, तूं अशें कर पळया, तुजे कडेन सामर्थ्य आसा जाल्यार, तुजे पावर आसा जाल्यार तूं दाखोवन दी पळया. ते जाल्यार आमी काल पुगतांव. वय गी तुका गी, तुवें तशें केलें, हांव कोर्टां वयतां, हांव थंय वयतां, हांव हांगा वयतां, हांव तुका पळयतां, करस जाल्यार वडनी, हांव तुका सोडिना. ही सैतानाची कामां, कित्याक तुका सांडवयला ताणें. त्या उतरांक कान दिवचें न्ही, आमचो इगो दाखोवचो न्ही, आमची व्हडली बाडाय दाखोवची न्ही. सैतानाक कसं सांगचें, तूं वो सैबा तुज्या हांगा काम ना, म्हजें काम हांव करतां, म्हाका म्हज्या देवान सांगलें तेंच करता, बस ताचें काम काबार जाता. हांगा जेजू कितें म्हणटा पळया. मुखार सांगता, देव आपल्या दुतांक तुजे विशयान ताकीद दितलो. सो सांगता, सो देव आपल्या दुतांक तुजे विशयान ताकीद दितलो आनी तुजो पांय पात्रां घालनासतना आपल्या हातान ते उखलून धरतले. ताणें कितें सांगचें तें? देवाक आपल्या बापायक आमकां बापायक गुत्त आगिना, आमकां सांबाळचें म्हणून. किर्तन 91 कितें सांगता की तुमकां तुमचे पांय पात्रां घालनाशे भशेन देव आपल्या दुतान आनी तुका उखलून धरतलो. वय तें सांगलां. तें सैतान परतून ताणें रिपीट करचें. आमकां पयलें सांगलां तें. आमी देवाची भुरगीं म्हूण आमकां पयलें गुत्त आसता जाल्यार हांगा देवान आमकां संपूर्ण प्रोटेक्शन दिलां हांगिना. भुरग्यांक तो जल्म दिवन आमकां रोडार तेणेन उडोवन खंय मार्गा देगेर तेणेन घालता की खंय वस मोर म्हूण सांगता की ना. देवान एक जबाबदारी वयशिली आमची, ती जबाबदारी तो पूर्ण पळटा. आमच्या कश्टांच्या वेळार, आमच्या अनवरा कश्ट पिडेच्या वेळार हर एका वेळार तो आमकां सांगात दिता. आनी तितलेंच न्ही, देवदूतां धाडून गरज पडले जाल्यार ताचे वर्ती कामां तो आमचे खातीर करता. कित्याक तो देव, तो बापूय, ताणें पुरो पयलेंच अरेंजमेंट करना. ह्या संवसारान जियेतानंत, ह्या संवसारान जल्म देतानंच, आवयच्या गर्भान जल्मतानंच ताणें पुरो आमचें अरेंजमेंट आमच्या सगळ्या लायफाचें कर जालां. पण आमी मात्र वद्दाडता वाज. आमकां मात्र तें कळीत ना. आमी तें क्रेडीट, देवान तें क्रेडीट केलें आमी येदोळ तें आमी तें काडूंकूच ना, आमी डेबीट करूंकूच ना. पण आमकां कळी जाय देवान तें पुराय केलां. सैतानाचें काम तुज्या जिवितान ना न्ही. मागीर कितें सांगता तो देवान आमकां तो सांगता. मुखार आमी वचया पळया. उपरांत जेजूक तो भोव उबार पर्वताचेर व्हरून गेलो आनी संवसाराची सोर राज्य ताच्या वैभवा समेत दाखोवन म्हणालो, म्हज्या पांयांक पडून म्हाका नमस्कार करशी जाल्यार हें सगळें दिता. हें सगळें दिलां आमकां पयलींच. देवान कितें हांगा केलें आमी वदळ वाचलें हांवें. कितें दिलां आमकां? आनी देवान म्हळें आमच्या सुसरूपायचो
रुपाचो आनी आमच्याच सारक्याचो मनशाक आमी करुया. दर्याच्या माशलेचेर, अंतराळाच्या सुकण्याचेर, जानवरांचेर, सोर रानवड मनजातीचेर, धरणीर चलतल्या सोर जीवदाळींचेर मनीस अधिकार चलो. हे पयलेच आमकां दिवन जालां तर हांगा येवन सैतानाचें काम खाल्या. पयलेच दिवन जालां तें. आतां कोणाचें काम ना इंटरफियर जावचें काम ना. आतां चिंतया, म्हज्या बापायन म्हाका एक जागो दिला, RTC ब्रिटी म्हज्या नांवार येता. शेजारचो या कोणी दुसरोच येवन म्हाका सांग जाल्यार अळे तूं म्हाका तूं म्हाका तर हांवें सांगलें आयक कशें जाल्यार या इतले पयशे दिवं जाल्यार हांव तुजें काम पुराय सारकें करता. तुजें RTC तुजें पुराय तें कितें आसा डॉक्युमेंट सारकें करता. अरे बापायनीच पयलींच सारकें करून दवरल्या, तुजें काम केलें आसा. पूण थोडे जाण वय गी तो कुतंत्र खेळटा, तो मनीस कुतंत्र खेळटा. कुतंत्र कशें तें सारकें ना, हें सारकें ना, हें सारकें ना, हें सारकें ना, तें कर हे गरजे. ताची गरज ना. बापायन तुज्या नांवार ऑलरेडी करून जालां. हे दोळस दिलां जाल्यार पुराय मागीर दुसऱ्याचे बाग घेवचे अवकाशच ना. तुज्या नांवार RTC आयल्या. आज हे रेकॉर्ड हे सगळें आमच्या नांवार जालां. कित्याक जेजून ताच्या कुर्साचेर प्राण दिवन सगळे आमकां ते आशिर्वाद वतून जाल्यांत. परतून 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 आमकां इसारची गरज ना, आमकां जालां तें. आमी परतून परतून कोर्टाक पुलिसांक ताका वचून तें जावन हें जावन म्हणची ना. आमच्या देवान आमच्या आत्मीक जिवानाचें सगळें भांडार भरून जालां. तशेंच आमकां संवसारी जिवितांत आमकां जाय जाल्लें दिलां ताणें. खंयचेंच आमकां उणें करूं ना. हांगा सैतान सांगता कितें, भोव पर्वतार व्हरून गेलो, संवसाराची सोर राज्यां ताच्या वैभव समेत दाखोवन म्हणलो, म्हज्या पांयांक पडोवन म्हाका नमाज करशी जाल्यार हांव हें सगळें दितलो. जायतो लोक आसा आज पयशां खातीर, आस्ती खातीर देंवचाराक नमस्कार घालचे पडचे मस्त लोक आसा. कितलोसो लोक आसा ते वर्स वचना. देंवचाराच्या फाटल्यान जावचे कितलीशीं जाणां आसात. थंय हांगा थंय वचून खाली थोड्याशा पयशां खातीर जेजू क्रिस्ता विकृत करची कितलीं जाणां आसात. नमस्कार करची, जेजू क्रिस्ताक पयस करची. देखून मोगाच्यान आमी उडास दवरचे. आमकां जल्मतनाच देवान हर एक संगतींत आमकां आमचें अकावंट क्रेडीट करून जालां. म्हळ्यार आमच्या जिविताचें अकावंट सगळें भरून जालां. ताचे उपरांत जेजू क्रिस्त कुर्सार मेल्या उपरांत तें सगळें आमकां ताणें क्रेडीट केल्लें सगळें जेजू क्रिस्तान आमकां परमिशन दिवन जालां, अनुमती दिवन जाल्या घेया म्हणून. कित्याक ताणें आपलें रगत दिवन आमकां सगळें रगत दिवन ताचो जीव दिवन आमकां आसलें तें सगळें होगडायलें आमकां ताणें फाटीं दिलां. आमी होगडायलां मस्त वय आमकां खडीत नासलें. पूण क्रिस्तान ताणें येवन जीव दिवन आपलो कुर्सार जीव दिवन आमकां तें सगळें होगडायलें फाटीं दिलां. हालेलुया, फाटीं दिलां. आमकां सैतानाची गरज नाका. सैतान सांगचें नाका आमकां बुलोवचें हें करचें नाका, फसोवचें नाका. आनी ताचे उपरांत तो सैतान कितें सांगता मुखार पळया. हांगा सांग येवेक कितें सांगता तो, येवेक पळय. आद्या 3 सरस्परा देवान रचयल्ल्या सोर मन जाती पैकी सोरोप भोव हुशार. ताणें स्त्रीक विचारलें, बागेंतल्या खंयच्याच रुखाचें फळ तुमी खावंक नजो म्हूण देवान तुमकां खरें सांगलां. स्त्रियेन सर्पाक जाप दिली, बागेच्या रुखाची फळां आमी खावीत, पूण बागेच्या मोदेगात आसा त्या रुखाच्या फळां विशीं देवान आमकां सांगलां तें तुमी खावंक नजो. मात्र न्ही तें आपुणूक लेगून नजो, तशें जाल्यार तुमी मरतलात. तेन्ना सर्पान स्त्रियेक म्हळें, ना तुमी मरची नात. देव हें जाणा, तेन्ना तुमी तें खातात तेन्ना तुमचे दोळे उक्ते जातले. देवा सारके तुमी जातल्यात आनी बरें आनी वायट तुमी समजतल्यात. देवा सारकी जातल्यात. हांगा पयलेंच देवाचें उतर आमकां सांगता देवान आमकां ताचे सारको रचला म्हणून. आनी हांगा सैतान उलटें सांगता तुमी देवा सारकी जातल्यात म्हणून. मूर्ख बुदवंतकाय नातिल्ल्या मनशांक हें समजना. कित्याक देवान आमकां ताचे सारक्या स्वरुपाचो रचल्या उपरांत आमी ताचें रूप जावन आसा. आमकां सगळें ताणें दिवन जालां, अधिकारी पदवी दिवन जाल्या, सगळे तरेचो अधिकार ताणें दिला पृथ्वीचेर आकाशाचेर म्हूण मस्त आमी वाचलें. तर ताचे उपरांत आमी कित्याक भियेस जाय? आमी एक वती जीव दाळयलेले बिये धांवन कामता, वती फाल वती हाचेर ओल्टीर आसल्यार बियेन कामता, सुणें धांवन आयल्यार बियेन कामता. ते आसत मन जातीचे मनशांकी समेत होते हो गडा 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 मनशांक समेत कडा. कित्याक भियेस जाय आमी? कित्याक भियेस जाय आमी? आमी सरस्परा देवाची भुरगीं. आमकां कोणा भिवची गरज ना. कोणी कितें करूं? जेजू कितें सांगता, कुडीचो जीव काडटले भिये नाकात. कुडीचो जीव काडटले भिये नाकात.
पूण मेल्या उपरांत हेम कोणा काण उडोवची पद्व कोणाक असं ताका तुमी बियेया वय ताका बियेया हे न्ही आमी भिवचे खंयच्याक संवसारच्या वस्तू संवसारच्या मनशांक देवाक न्ही देवा भियेन आमी पण हांगासर आमकां बरें करून जाणा जायचें सैतान येवन कितें सांगता तुमी ताचे सारकी जातल्यात कोणा सारकी देवा सारकी देवान आमकां ताचेंच रूप दिलां आमी ताच्या सारकी जावन आसा आमी ताचें डुप्लिकेट जावन आसा आमी ताचीन जावन आसा मागीर परतून परतून सैतानाक घालून सांगचें आमकां देखून सैतान पडकिरो ताका आमकां कान दिवंक ना आमकां कितेंच ताचे विशयान आमकां पडोवन वचना देवान आमकां विशेश अधिकार दिला लुकाच्या वांजेलान तें बरयलां सगळी सामर्थ्य सैतानाची सगळी सामर्थ्य तुज्या पांयां तळा घाला म्हूण तें लुकाच्या वांजेलान सांगता देदा तरी तें सांगल्या उपरांत मागीर आमी परतून परतून आमी ताचे विशयान चिंतचें कित्याक सगळें आमचें तें अधीन आसा देवान दिलां प्रेज द लॉर्ड आमी देवाची भुरगीं मागीर सांगता पळया तेदो स्त्रियेन उक्ते जातले देवा सारके सुमीन जातल्यात आनी बरें आनी वायट तुमी समजतल्यात बरें आनी वायट समजोवची सकत देवान जल्मताना दिल्या आनी तातूंत आनी कालें आसा पातक खंयचें न्ही देवान आमकां पयलीं शिकयलां सैतान कोण आनी देव कोण म्हूण तें आमकां पयलींच कळीत आसा परतून बरें आनी वायट आमकां कळची गरज कितें आसा देवान आमकां पुरो दिला की ना समजणी बरी बुदवंतकाय दिल्या ताणें सगळें आमकां शिकयलां देखून पळय हांगा परतून कितें सांगता स्त्रियेक त्या रुखाची फळां खावंक करूची म्हूण दिसलें देवान खंयचें नाका म्हूण सांगलें की आतां स्त्री सैतान आयिल्ले कोडले त्या जेवसरान आयिल्ले कोडले त्या स्त्रियेक आतां कालें जालें ती फळां बारी रुचीक म्हूण दिसलीं आमच्या लायफान तशेंच घडटा आमकां आमच्या घरांनी आमच्या कुटुंबांनी आमच्या शरिरांत आमच्या जिवितांत सैतान प्रवेश करतना खंयचें देवान नाका म्हळ्यार तें आमी करता आनी तितलेंच न्ही आमकां खंयचें सोडीचे तें आमी सोडिना आमी धरता आमकां रुचीक दिसता आमकां बरें दिसता आमी तें बरें म्हूण दवरता पूण क्रमेण कितें जाता आमी त्या वचून त्या पाणान पडटा त्या नासाच्या पाणान पडटा हांगा स्त्रियेक रुपाची फळां बारीक खावंक रुचीक म्हूण दिसली इतलीं फळां थंय आसात पूण एकच फळ ताका बरें दिसता त्या स्त्रियेक खंयचें नाका म्हणलें तें मात बरें दिसता आमकां तशेंच आज तशेंच जालां संवसारान मस्त कडेन आमी पळयता कितें देवान आडवरलां तेंच मनशांक जायचें सैतानान कितें आडवरलां तें मनशांक नाका तें सैतानाचें कितें जायचें तेंच मनशांक जायचें देवान आडवरलें आमी मनशां आज तें स्विकार करता तें वय जाय आमकां म्हणून पूण पळय मुखार सांगता स्त्रियेक त्या रुखाची फळां खावंक रुचीक म्हूण दिसली आनी तो रूख पळोवंक सोबीत आनी जाणवान जोडचे घेवचे खातीर आशेवंक जाणवाय जोडून घेवचे खातीर आशेवंक योग्य जाल्लो म्हूण बगलें देखून ताचें एक पळ काडलें तिणें आनी केलें उपरांत आपल्या पतीक दिलें आनी ताणें तें केलें प्रेज द लॉर्ड मुगाचें न्हू हांगा पळोवन बरें म्हूण दिसलें कळ्ळें पळ सैतानाचे खुबी सैतानाचे थोडे टॅक्नीक आसात आमकां पळोवंक बरें दिसचें तें देवाक पळोवंक बरें दिसना जावंक पुरो पूण आमच्या दोळ्यांक बरें दिसता पळोवंक कळ्ळें पळोवंक दिसता खंयचें वायट आसलें तें आमच्या दोळ्यांक बरें दिसता पूण बरें आसलें आमकां दिसना जावंक पुरो बरें आसलें आमकां आयकना जावंक पुरो बरें आसलें समजना जावंक पुरो कित्याक सैतानाची चाल तें बरें दिसता म्हळ्यार सैतानान आमच्या दोळ्यांक आमच्या जिवितांत घालचें फर्स्ट कितें तें आमी वाचलें कितें उंडो जावन दी म्हूण फरमाय बूक खंयच्याची पोटाची बूक आत्मीक बूक न्ही दुसऱ्यांक थंयसर कितें सांगता अहंकार इगो तूं वयरतून उडी मारशी जाल्यार देव तुवें धरतलें म्हणून इगो ओडले बाडाय हागार हांव ओडलो तिसरें आस्तवस्तीची आशा सगळ्या संवसाराची वस्तूची बदकाची आशा हे मनशाच्या जिवितांत आसा आज कोणें घालचें तें सैतानान आमकां जाय जे कितें वस्तू आतां देवान आमकां दिवन जाल्यात आनी तो दिवनूच आसता सैतानाक विदेश जावन आमी ताचें आमी काणगुची गरज ना आमी देवाक सोड न्हू आमी सैतानाच्या वाटेक धांवचें न्ही आमकां पळोवंक बरें दिसूंक पुरो तो पळोवन बरोवन दिसता खंयचें पळोवंक बरें दिसता
ते बरें गी वायट गी म्हण पयलीं आमी समजून काणगेची. हालेलुया. पळय मुगाचे न्हू, एक ल्हानशी स्टोरी हांव सांगता. दोन राय पुस्तकांत, दोन रायाच्या पुस्तकांत ते एक स्टोरी आसा. अध्याय 5 नामान बरो जाता. कुश्ठरोगांतलो नामान बरो जाता. व्हडली स्टोरी ती. तो बरो जाल्या उपरांत नामानान व्हडलें धन दिरवें हाडिल्लें. पुराय कोणा दिवंक एलिशा दिवंक. पुराय कितें सगळें भांगार जायतें आतां मस्त बरयलां. जायते भांगार तें हें पुरा हाडून आयिल्लो तो येताना. कित्याक तो बरो जाल्ले कुडले ताका एलिशा दिवचे म्हणून. कितलेशें भांगार हाडलेलो. वय आतां कितें जाता, एलिशा जावन आसा देवाचो मनीस. ताणें बरें जाल्ल्या खातीर एकच एक वस्त ताणें काण घेवना. एकच वस्त ताणें काण घेवना. कित्याक हांगासर बरयलां कितें, एलिशा अध्याय 5:16 सांगता, एलिशान जाप दिली, हांव सेवा करतना देवाच्या जिवाचो सपूत हांव कांयच स्विकार करचो ना. नामानान ताका आग्रो केलो पूण ताणें इन्कार केलें. नामानान म्हळें, तूं स्विकार करिना जाल्यार दया करून 2 कचऱ्यांचेर व्हरूंक जाता तितली माती तुज्या सेवकाक परवडून दी. कित्याक ह्या फुडें हांव सरस्पराक शिवाय दुसऱ्या खंयच्या देवाक होमबली याजन भेटोवचो ना. व इतलें सगळें भांगार बिंगार हाडिल्लें तातूंत एकच एक वस्त एलिशान स्विकार केली ना. केली ना म्हणून खाली इल्लीशी माती समेत तुज्या हांगा आसली म्हाका व्हरूंक दी म्हणटा. कोण? नामान. वय माती. आतां हें सगळें पळोवन थंयसर गेहाजी आसलो. गेहाजी कोण? एलिशाचो शिस. एलिशाचो एसिस्टंट, एलिशाचो शिस. एलिशा कोण? एलियाचो शिस. एलिया लागीं रावल्ले वरी, एलियाचो पाट धरले वरी एलिशाक व्हडली देणी मेळिल्ली. ताका 2 ओत्मो मेळिल्लो. वय मस्तंत बरयल्लें आसा. 2 ओत्मो मेळिल्लो. आतां हांगा गेहाजी ताचे सांगात रावला. गेहाजी सगळें कळीत आसा. एलिशा कोण गे म्हणून सगळें सांगती कळीत आसा. ताचे आत्मक पावार कितें सगळें करूं ताचे कडेन जाता म्हणून. इवन ताच्या दोळ्या मुखार तो नामानाक गूण केलें ताणें. इतलें सगळें जाल्यार हांगा आतां कितें जाता, एलिशा पयशे काण घेना, भांगार काण घेना, रुपये काण घेना, हाडिल्ली वस्त काण घेना. पूण गेहाजीच्या दोळ्यांक पडलें न्ही. एलिशान आमच्या आपल्या गुरून कांय काण घेना म्हणून गेहाजीच्या दोळ्यांक पडलें. आनी तो गेहाजीन पळय 21 वाक्य सांगता. गेहाजीन तुर्तान नामानाची पाट धरून गेलो. आपल्या पाटल्यान कोण एकलो धांवन येता म्हूण कळटच नामान आपल्या रथा वयलो देवलो आनी ताका राखून रावलो. ताणें विसरलें सगळें सारकें आसा. गेहाजीन जाप दिली, वय पूण म्हज्या धनयान म्हाका अशें सांगून धाडलां, एफ्रायमाच्या दोंगराळ प्रदेशांतले प्रवाद्यांच्या पंगडाचे 2 तरणाटे हे घडये म्हजी शायल्यात, दया करून तांकां 1 तालंत रुपये आनी 2 बरे दगले दी. नामानान ताका म्हळें, दया करून 2 तालंतां घे. आनी ती घेवन ताणें आग्रो केलो की रुपयांची तालंतां ताणें 2 पोत्यान घाली आनी 2 बऱ्या दगल्या सवय आपल्या सेवाकडे दिली आनी गेहाजी मुखार व्हेली. वय आतां गेहाजी एलिशा नाका म्हणलें. गेहाजी काण घेवन आपल्या घरा गेलो. आनी थंय ताणें म्हळें ताच्या नौकरां, एलिशा नामानाच्या नौकरां सांगाताच तो आपल्या घरा गेलो आनी वस्तू घरा दवरून आयलो. पळय वस्तू दवरून आयलो. मोगाचें हांगासर कितें आसा, एलियाचो आत्मो एलिशाचेर आसलो. कित्याक एलिया स्वर्गारोहण जाताना एलिशान सरलें, म्हाका तुजे जावन 2 आत्मो जाय जे म्हणून तुज्या स्वर्गारोहण जावच्या पयलें. आनी एलियान ताका सांगलें, तूं म्हाका पळयशी जाल्यार, हांव स्वर्गारोहण जातना पळयशी जाल्यार शायद तुका तो 2 आत्मो मेळोंक पुरो. आनी तशेंच ताणें केलें आनी ताका मेळ्ळो. ताची पाट धरून आसलो. आतां हांगासर वो गेहाजी एलिशा तें 2 आत्मो आसा म्हूण कळीत आसा. पूण आतां तो विसरला. जर तर हें भांगार, हें सगळें रुपें, हें सगळें ताणें आतां नामानांतावन घेतून जाल्यार एलिशान नाका म्हणलें, ताका आशा दिसलें सोडून वता आनी गे वो व्हरून आनी गे म्हणून ताच्या फाटल्यान धांवन वचून ताणें काण गेलें. मोगाचें न्हू, येदें व्हडलें दिरवें ताणें होगडायलें गे. येदें व्हडलें ताणें दिरवें होगडायलें गे. एलिशार आसलो 2 आत्मो आतां आका मेळचेर आसलो कोणाक? गेहाजीक. पूण आतां आत्मो सोड, आतां ताका कितें हांगा ताची हालत जाता पळया.
ते दोंगराचेर 24 ते दोंगराचेर पावतस गेहजीन पाटी हाडलेलें तें घेतलें आनी आपल्या घरा व्हेलें आनी त्या मनशांक तांच्या वाटेन धाडलें. तो भितर सरून एलिशा मुखार रावलो. एलिशान ताका विचारलें, गेहजी तूं खंय गेल्लोय? ताणें जाप दिली, तुजो सेवाक खंय वचूंक ना. पूण एलिशान ताका म्हळें, तो मनीस आपल्या राता वयलो देंवोवन तुका राखून रावतना हांव आत्म्यांत थंय हाजीर नातलो म्हूण तूं चिंताय. दुडू मुस्तायगी जायतना मळे दाका मळे बकरां गोरवां साकर आनी साकरणी घेवंक योग्य वेळ घेवो. नामानाचें कोड तुका तुजे संततीचेर आतां सर्वदा लागून आसतलें. नामानांतल्यान आयिल्लें कोड आतां गेहजीचेर आयलें. दोडो ओत्मो सोडू, ती देवाची एलिशा मेळची देणी सोडू, आतां मेळ्ळें कालें कोड मात्र. देखून मोगाचें न्हू, आमच्या दिश्टीन आमी वायट पळयता जाल्यार आमकां तें मारेकार जाता. आमी जेजू क्रिस्ता पळयचें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया.